अशी सांगली ते म्हणतात की तुमकां जर इतले हर्ट जाता तुम्ही परत वचा म्हणून. हा ते आम्ही ते आमचे परत वचपाची आम्ही आमच्या गावात परत वचपाची. हा आता त्यांच्याकडे अशी परत वचपाची हे आसतली कॉन्स्टिट्युन्सी आता येऊन तो सांगता ते ऐकून आम्ही वचपाची. हा तो आता कोण सांगता पळय वसा म्हणून सांगता पळय तो सांगता म्हणून आम्ही आमकां वचपाची आम्ही अशी कशी आसता आमची जो आंबेडकर बरयलो पळय संविधानान तो यो म्हणून जाल्यार येवपाक आनी वच म्हणून जाल्यार वचपाक आमी ते आमचे त्यांचे हे आसा ना न्हू. आमी येता हांगा कामाक जेन्ना हे पोर्तुगाला अंडर आशिल्लो पळय तेन्ना आमकां ओडून हाडले हांगा गोवा डेव्हलपमेंट करपाक. जेन्ना ते सुपरवायझर आसा पळय आमच्या बापाय 1958 हांगा पावलेले आहा तेन्ना 10 लोक 15 लोक नाव भरून घेवन तांकां हांगा घेवन येल्लो. आनी एक गजाली सांगता तुमकां 1984 आमकां एक मातशे एक कोण गांधी आशिल्लो आनी गोंयकार आनी कर्नाटकाची लोकांची मारामारी जाल्लो जेन्ना वास्कोन तेन्ना हे गांवान गेल्लो सगळे लोक. आनी नुस्त्याची मार्केट इतली घाण 15-20 दीस आनी 1 म्हयन्यात क्लीन करपाक कोण नाशिल्लो. आमचे गांवान पिकअप घेवन परत आमी अशी करना म्हणून घेवन येल्लो. आनी हे सांगता तेन्ना वचपाक हे सांगता तेन्ना येवपाक आमी कितें गोंयकारांक मातशे राग येता नाल्यार मातसो काडा राग कळटा नाल्यार मातशें चिता नाल्यार उगी रावले नाल्यार अशेंच जातलें. हांवूय थंड ओग्गी रावतालो मात हे पळोवन तरी म्हाजी आयज तकली म्हणटा ती सटकली. हे पळोवन म्हाजी तकली म्हणटा आयज तकली म्हाजी सारकी सटकल्या तेचो तो इंटरव्यू आयकोन. म्हणल्यार आमी कचऱ्या कोतार करून काडले आमकां सामके कचऱ्या कोतार. गोंयकारांक कांय ना व्हॅल्यू उरोंक ना. मातशें चिता गोंयकारांनो हांव आनीक चड उलयना. न्हीद पडपाची ना आयज रातची म्हाका तो हे पळोवन इंटरव्यू. हेंच्यांनी न्हीद ओडयल्ली आसा गोंयकारांची आनी फुडेंय ओडयतले आमी समज चिंतना जाल्यार. सो विचार करा आनी विचार करून फुडें कितें आसा तेचो निर्णय घेया. देव बरें करूं.